घेऊन कुर्साचे कुर्चे कुरवे कुरवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू जाण एकल्यान आशिर्वादाचो जेजू क्रिस्तुच्या नांवान बेसमसो दीस आयचो तुमकां फावो जावं दी. त्या समय जेजू क्रिस्तुची आशिर्वादां बेसमा तशी वर्ती कृपा तुमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत देवन येवं दी. ह्या सकाळीच्या वेळार त्या देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया कित्याक तो वर्तो ताची भासवणी म्हणटा की आज जॉन चॅप्टर 15 वर्स 15 ह्या फुडां हांव तुमकां साकोर म्हणिना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. आज देवाचें चित्र म्हणटा की हांव तुका इश्ट म्हणटा. पुता तूं म्हजो इश्ट, जोसेफ तूं म्हजो इश्ट, लुडविना तूं म्हजी इश्टीण. कित्याक आज हांव तुका इश्ट म्हणटा. इश्टा लागीं सगळें आमी शॅर करता, इश्टाचो मोग करता, इश्टाक सगळें दिता. जेजू म्हणटा त्या खातीर हांव तुका इश्ट म्हणटा कित्याक हांवें सगळें म्हजें तुका दिलां. म्हजें रगस हांवें वारयलां आनी तुका हांवें सोडयलां. कांयच बाकी दवरूं ना, हांवें कांयच बाकी दवरूं ना. परतून म्हणटा पळया जॉन चॅप्टर 15 वर्स 11 म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांवें सांगला उलयला. वर्स 12 हांव म्हजो उपादेश तुमचो हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय, एकामेकाचो मोग करीत जाय. वर्स 13 आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे परस वर्तो मोग दुसरो ना. आज तूं म्हजो इश्ट म्हण कित्याक म्हणटा म्हणल्यार तितलो हांवें तुजो मोग केलो आनी म्हजो जीवच तुज्या खातीर हांवें बलिदान भेटोवन दिलां. आज मोगाळ इश्टा सांगता तुमी रावूंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या इश्टाचें आयकूंक जाय. संवसार इश्टागतीचें आयकून जायत्या फावटी संवसार इश्टागत तांच्या फायद्याक इश्ट केला जावं फुरो, बरें गोड उलोवन मोगान उलोवन आमकां फसयलाय जावं फुरो जाल्यार हो मोगाळ इश्ट जेजू तसलो इश्ट न्ही. ताणें आपलो जीव दिला. त्या खातीर आज प्रत्येक तरान आज त्या इश्टा खातीर इश्टान आपलो जीव आमच्या दिता आसतना आज त्या इश्टाच्या मोगान आमी एक जावन रावया. त्या इश्टा लागीं आमी एक जावन रावया. त्या इश्टा लागीं उलया.
त्या खातीर त्या इश्टाक आज अर्घ दिवया. वाकणया दिनवास म्हणया वेळार मोगाळ इश्टा जेजू वंदीत हांव तुका. सडवंदरा जेजू आज तुका हांव स्तुती करता म्हणून ते जेजू अर्घ दिवया. वाकणया दिनवास सकाळच्या वताक आमी स्तुती करून जण एकल्या गायनान भाग घेवन सांगा ताका अर्घ दिवन म्हणया वेळार वंदीत हांव तुका. सडवंदरा जेजू वंदीत हांव तुका. खालत्या बोळ्या जेजू खालत्या बोळ्या जेजू वंदीत हांव तुका. बोळ्या गवळ्या जेजू वंदीत हांव तुका. परतून मोगाळ इश्टा वंदीत हांव तुका. सडवंदरा जेजू वंदीत हांव तुका. घालत्या बोळ्या जेजू सगळे उसान म्हणया आमी स्तुती कर म्हणया वेळार बऱ्या गवळ्या जेजू वंदीत हांव तुका. गवळो बरो गवळी बरो तूं आमच्या शेल्या मोगान बसो पासवो सरवला बसो. नितळ नितळ उदका सरशी शाबी आमकां पावसो जेजू सोमी आमचो. गवळी गवळी बरो तूं आमचो शेल्या मोगान बसो पासवो सरवला बसो. नितळ उदका सरशी मोगाळ इश्टा जेजू मोगाळ इश्टा जेजू वंदीत हांव तुका. सडवंदरा जेजू वंदीत हांव तुका. खालत्या बोळ्या खालत्या बोळ्या जेजू वंदीत हांव तुका. बोळ्या गवळ्या जेजू वंदीत हांव तुका. बऱ्या गवळ्या जेजूक आमी वाकणया. बऱ्या गवळ्या जेजूक आमी स्तुती करया कित्याक तो बरो जावन आसा. तो बरो हर एक तो बरें ते तो आमच्या जिवितान करता. म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे जिवीत आमी आयचे चलोवंक कितले आमी चंचल आनी कंगाल जावन आसा जांफ्रो. आज प्रत्येक संवसाराची मोडा आमचे जैत वर्ते आसा जांफ्रो. बरो गवळी आमच्या सांगाता आसा. मोगाळ इश्ट तो आमच्या सांगाता आसा. तो आमकां केदींच सोन घालचो ना आनी आमकां सांजचे तसो देव न्ही. ते जेजूक अर्घ दिवया वाकणया आनी दिन वाचून ही दोन टेस्टमनी आमी आयकुया कशे त्या बऱ्या गवळ्यान हांच्या जिवितान आज अद्भुत आनी अजाप केला. कशे त्या बऱ्या गवळ्यान ताचे उतराद्वारे ताचें जिवीत ताणें बदलिला. तसो बरो गवळी आज जण एकल्यांक ह्या मंगळाच्या दिसा आमकां आशिर्वादीत करून दी. आमी धरली वाट हर एक वेळ तो आमच्या सांगात रावून आमकां दाखोवन दिवन दी. वायट तावन तो आमकां निवारून दी. हांव शांती मँगलोर तावन. म्हजी 7 मंथांत डिलिव्हरी जाल्ल्या वेळार म्हज्या भुरग्याची वेट तितली नातली. भुरगें NICUंत आसलें. त्या वेळार डॉक्टरान सांगलें वेट पावना म्हूण सांगून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. त्या वेळार ब्रदर प्रकाशान कीर्तन 55:22 तशेंच कीर्तन 72:12 वाचूंक सांगलें. आमी तें देवाचें उतर रिपीट करता आसल्या. इल्ल्या दिसांनींत म्हज्या भुरग्याची वेट बरी आयली आनी उपरांत भुरग्याक म्हज्या स्पून फीड करता आसतना डॉक्टरान सांगलें ताका स्पून फीड कांगो जाताना ताजें हार्ट बीट स्लो जाता आसा म्हूण सांगलें. काल्यां करचें गोत्तू जायनासतना म्हाका वेगी उडास आयलो देवाच्या उतराचो. हांव तशेंच ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. त्या वेळार ब्रदर प्रकाशान कीर्तन 130 वाचूंक सांगलें
आमी कुटुंबाचे सर्व मेळून किर्तन 130 रिपीट करता आसल्या. पयले दिसा जायना म्हूण सांगलें डॉक्टरान, दुसरे दिसा सांगलें बरें तें स्पून फीड कांगिता आसा, बरें आसा म्हूण सांगून. तशेंच ताजे दोळे टेस्ट करता आसतना भुरग्याचे डॉक्टरान सांगलें भुरग्याचे दोळ्यांचे कितें ते दिश्टी आसा, कितें ते शिरा आसा ती स्टॉप जाल्या, तुमी मस्त जागृत करीत जा म्हूण सांगलें. तशें सांगता आसतना मस्त बेजार जालें. उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक इन्विटेशन धाडलें. तेन्ना ब्रदर प्रकाशान कीर्तन 23:4, 22:19 आनी 69:16 ही देवाचें उतर वाचूंक सांगलें. आमी देवाचें उतर सर्व मेळून रिपीट करता आसल्या. पयले फावटी दोळ्यांचे टेस्ट करतना आसलो रिपोर्ट, नेक्स्ट फावटी चॅक करतना आसलो रिपोर्ट मस्त व्यत्यास आसलो. नेक्स्ट फावटी रिपोर्ट येता आसतना डॉक्टर सांगूंक लागलो दोळ्यांचें कांय प्रॉब्लेम ना, पुराय करेक्ट आसा. ही आयकून मस्त खोशी जाली. आमच्या खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी सगळ्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाक जावन अर्गा महिमा स्तुती सदांकाळ. हांव डेनीस आंबेरी कुडाळ टावन देवाक आर्गां दिवंक म्हजी टेस्टिमोनी दिता. देवान म्हज्या आनी म्हज्या घरच्यांच्या जिवितांत जायतीं अजापां केल्यांत. हालींच हांव मेडिकलाक वता आसतना ब्रदर प्रकाश हांकां हांवें पॅटिशन धाडलें. तशेंच म्हजी धूव SSCन एग्जाम दिलेली, ताचे पासत माग म्हणूनय हांवें ब्रदर प्रकाश हांकां पॅटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाश आनी म्हाका देवाचें उतर दिलें. एक्सोडस 14:14 आनी साम 94:14. हें देवाचें उतर आमी वाचीत रावल्या आनी देवाचेर विस्वास दवरून हांव मेडिकलाक गेलो. मेडिकल बरे भशेन जालें, फिट जालो. तशेंच म्हजी धूव बऱ्या डिस्टिंक्शनान SSCन पास जाली. देखून हांव देवाक, म्हज्या सोम्या देवाक हांव काळजांतान आर्गां दिता. देवाक दिन वाचता, देवाक वाखाणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. थँक यू हेवनली फादर, जीजस, होली स्पिरीट. थँक यू जीजस, थँक यू जीजस, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच ब्रदर प्रकाश हांकांय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान ताच्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. तशेंच ताची टीम तांचे पासतूय देवा लागीं हांव मागता देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा प्रत्येक तरान जण एकली साम चॅप्टर 23 आमी जण एकले सांगता म्हणून वाचया. सर्वेस परमस गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सर्वच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. काळक्यान फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथे तेलान मागताय. म्हजें पात्र भरोन वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरें सांगा दितली. सर्वेस प्रचकरांत हांव सदां काळ रावतलो. ह्या वेळा परत 2 टेस्टिमनी आसा, आयकुया ते जेजूक आमी अर्गां दिवया. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. I am from Mizoram. Like to give testimony on behalf of Sister Florin. Sister Florin's sister was very sick and she was admitted in the ICU and doctor had given only 24 hours. She came and told us and I asked her to repeat the verse Jeremiah chapter 17:14 and I asked her to send the same verse to her family members to repeat. So I also started praying during the prayer time. On the same evening, our sister was shifted to the ward.
I thank God for working such a great miracle in the life of Sister Florin's sister. Now she is much better, taking rest in the house. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus, for the wonders you work in our lives and the greatest miracles you have worked in the life of Sister Florin's sister. I also take this chance to thank Brother Prakash and his team for praying for us unceasingly and for spreading that good news to all the people. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia, alleluia, alleluia. Praise the Lord. I am Roshni. I want to give a testimony about my aunt. She was sick from past 2-3 days and was admitted in the hospital. So I gave a petition to Brother Prakash. So he gave me a word of God, Exodus 14 verse 14 and Psalm 94 verse 14. And my family repeated it every day. Now she got discharged from the hospital and she is feeling better and good now. Thank you, God, for this beautiful miracle in my aunt's life. And I would also like to thank Brother Prakash and his team for praying for my aunt. Alleluia, Alleluia. ह्या सकाळच्या वेळा देवाचे उतार जण एकल्याक म्हणटागी मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 26 आमकां म्हणटागी तुमी इतले बिजूड कित्याक. आज अपुरबायेन जेजू आमकां विचारतागी तुमी इतल्या बिजूड कित्याक. मी वाचचें स्टार्टींग थावन. उपरांत जेजू दोनीर सोडलो ताचे शिशी ताचे सांगाता गेले. ताचे शिशी ताचे सांगाता गेले. अशें आसता सरोवरांत एकाच ताणें एक व्हड एकच ताणें एक वादळ उठले. दोनी वयर सयत लारां मारूंक लागली. दोनी वयर लारां मारूंक लागली. पूण जेजू न्हीद काडटलो. जेजू न्हीद काडनासलो. तवळ ताची शीस ताचे सरशी वचून ताका जागोवन म्हणा लागले की सोम्या आमकां बचाव कर, आमकां बचाव कर. जेजू दोनीर असलो, शीस दोनीर असले, दर्यो उसांबळ जाले, लारां मार नासात. जेजू बरोय न्हीद काडनासलो. शीस म्हणा लागले एकदम भिरांतीन बुडोन म्हणा लागले की सोम्या आमकां बचाव कर. सिंपल म्हज्या मोगाचें न्हू. जेजू दोनीर असलो, शिशी दोनीर असले. जेजून इतली अचाप केली शिसांनी पळयला. बुडल्यार जेजूय बुडटा, शिसी बुडटात. जाल्यार शीस जेजूच्या त्या अजापाच्या विशयान विसर पडून गेले. अजापाच्या विशयान ताका नियाळूंक जावना. जायते फावटी जेजू आमच्या लागीं आसा, आमच्या सांगात आसा. आमी एवकरिस्ताद्वारे तो कुंभार हर एक आसा आमच्या जिबेर घेता, जीव दाता जेजू आमच्या काळजांत येता. हर एक ताचे प्रॉमिस आयकून आमी बावरतान आज वाडोवन आसा. जाल्यार कश्टाच्या वेळार आमकां जेजूचो सोम्यांनी सोडवंदार तो आमचो गूण करणार म्हणलो विसर आमच्या मतींतल्यान पयस वेता. मुखार जेजू तांकां म्हणा लागलो तुमी इतले बिजूड कित्याक. उठलो जेजूनी म्हणा लागलो की तुमी हांव आसा, हांव न्हिदला. म्हणलं तुमचे मात तुमकां पडोवन गेला, म्हजें कांय पडोवन गेला, हांव बुडल्यार पडोवन ती. म्हज्या मोगाचें न्हू. जेजू आपुरबायर म्हणटा की इतल्या बिजूड कित्याक तुमी, इतल्या बिजूड. हांव तुमच्या सांगात आसा, हांवें केली इतली असर्य तुमी पळयला, हांव तुमच्या सांगातात आसा. इतल्या बिजूड कित्याक तुमी. मुखार म्हणया कितलो उणो भावार्थ तुमचो. आज जण एकल्याक म्हाका तुका जण एकल्याक देवाचे उतार म्हणटा की कितलो उणो भावार्थ तुमचो. एक पिढ आयली आमी भिरांतीन बुडटा. आमच्या कुटुंबाक कितें चड उणें जालें, आमच्या कुटुंबाक कितें वयर सकयल जालें आनी कितें प्रॉब्लम्स येयले, कंप्लिटली आमी शेक जावंक येता. म्हज्या मोगाचें न्हू. जेजू खंय आसा म्हूण आमचें एक सवाल आसता. जेजू तुज्याच कुटुंबांत आसा. त्या दोनीर जेजू न्हीद काडनासलो. त्या शिसाचो भावार्थ पळया. जेजू कुशीनच आसा. जेजू कळीत आसा की कितें जाय कितें करूंक नजो सगळें जेजू कळीत आसा. पळया म्हणजे साम चॅप्टर 89 वर्स 9 एकडी पळया. 9, 11, 12, 13, 14 एकडी पळया. आपुरबायन आमकां म्हणटा की दर्याचे गर्भ तुजे सत्ते खाल हाडटाय. दर्याचे गर्भ तुज्या सत्ते काल हाडटाय. उंचांबळ जाल्ली लारां तूं थंड करताय. आकाश तुझे पृथ्वी तुझी. आकाशी तुजी, पृथ्वी तुजी, दर्योय तुजो, लाराय तुजीच.
संसार आणि तांतो आसा ते सगळे तुवें घडलाय. संसार आणि तांतू असं सगळं तुवेंच घडलाय. उत्तर आणि दक्षिण तुवें रचलाय. उत्तर आणि दक्षिणी तुवेंच रचलाय. ताबोर आणि हेम्रोन संतोषान तुझ्या नावांची स्तुती करतात. बलिष्ठ तुझो बावळो, बलिष्ठ तुझो बावळो, शक्तिवंत तुझो हात, सत्यवंत तुझो हात, उबारलेलो आसा तुझो उजवो हात, उबारतलो असा तुझो उजवो हात, प्रामाणिकपण आणि नीत तुझ्या सिंहासनाचेर प्रामाणिकपण नीत तुझ्या सिंहासनार, मोग आणि विश्वासीपण तुझे मुखार चलतात. मोग आणि विश्वासी पण तुझ्या मुखार सरता. म्हज्या मोगाचे न्हू आज उतार देवाचे म्हणून सगळे तुझे, दर्यो तुजी, लारा तुजी, हे भुंय हे सगळे देवाचे जावन आसा. त्या खातीर आमी एक आज एक जागो सेल जाणार. कितले मागचे आमचो जागो सेल जावना. आमचे कोर्टाचे केस वचूंक वचूना. आमच्या भुरग्याक काम मेळूंक ना. सगळो संवसार देवान रचला. ह्या सगळ्या संवसारान तुझ्या भुरग्याक काम दिवंक ते देवाक कळीत ना गी. जस्ट थिंक करा. एक येदे व्हडल्या संवसारांत एक काम तुझ्या भुरग्या खातीर राखोन ना गी. जावफ्रो येदे व्हडल्या संवसारांत आज तुका आदार दिवंक कोणूच ना गी. देवाक कोणा म्हणे प्रोवायड करूंक जायना गी. तुका वाट दाखोवंक देवाच्यान जायना गी. सगळे ताच्या हातान आसा. दर्यो लारा ह्या शिसांची इतले कळोवं ना गी. दर्यो देवान रचलो, सोम्यान रचलो, लाराय ताचीच. तेका गरजच ना. उठोन शांत कर म्हणजे गरजच ना. म्हज्या मोगाचे न्हू लारा वयर मारल्या वेळार तांकां भिरांत उपजोवंक लागली. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका दिसा आमच्या कुटुंबा जिवितांत लारा वयर मारते आसात. आत्मीय जिवितांत लारा वयर मारते आसात. जावफ्रो खंयच्या विशयांत लारा वयर मारते आसात. उडास दवरा, जेजू तुमच्या भितर आसा. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तूंच देवाचें मंदिर, देवाचो आत्मो तुज्या भितर आसा. John 15:16 कित्याक म्हळ्यार तुका ताणें विंचून काडला. ते तूं ताच्या मोगाचो जावन आसाय. चिंती नाका, लारा इम्पॉर्टंट न्ही. लाराक शांत केले जेजून. लारा वय जैत वेले जेजून जावन आसा. लारार चल्लो जेजू जावन आसा. त्या खातीर आज तुजे समस्यो देवा मुखार व्हरती न्ही. जावफ्रो तुज्या जिवितांत जायतीं सोपणां आसा. जावफ्रो जायतीं मांडावळ आसा. आज ह्या मंगळाराच्या दिसा लाराच्या चल्ल्या तर जेजूक सांग, सम्या ही लारा म्हज्या जिवितांत येतात ती इम्पॉर्टंट न्ही. हे लारा तुज्या पांय तळ आसा. तुवें त्या लाराचेर चलोवन गेलाय, त्या उदकाचेर चलोवन गेलाय. आज म्हजे जैतवरचे म्हाका बुडोवंक हे उदक. जावफ्रो ही लारा खंयची उदकाची न्ही, कश्टाची, दुखाची, चलवणेची, अडकळीची, असमाधानाची, बेसाराची, उण्यापणाची ही लारा म्हजे जैत व्हरूंक दिनाका. म्हजी दिश्ट तुजेर. ह्या मंगळाराच्या दिसा संपूर्ण तुजी दिश्ट येवकरिस्तांत आज कांसून दवर. आज सकाळच्या वेळा तुका भलायकी बरी आसा, उठ आनी मिसां वच आनी त्या येवकरिस्तांत जेजूक सांग, जेजू तूं ये म्हज्या काळजांत आनी म्हज्या काळजांत सदांच तूं म्हज्या काळजांत आसाय जेजू. आनी तुज्या जिवितान म्हाका बोर. म्हजें उणेंपण, म्हजी अस्कतकाय, म्हजी इराराय, म्हजें तन पयस कर. तस जेजू आज तुजी लारा तुजें तना पयस करतलो. कित्याक लाराचेर ताणें जैत वेला. तुमचे कश्ट इम्पॉर्टंट न्हयच न्ही. कश्ट हांवें जैत वेलो जेजू इम्पॉर्टंट जावन आसा. इम्पॉर्टंट ताका पयलो जागो दिवया. आमच्या दोळा आमी धंपया. कित्याक मोगाळ इश्टा जेजू तूं आमच्या सांगाता आसाय. आज तुका म्हणटा की तूं म्हजो इश्ट साकोर न्हयच न्ही. इश्ट तूं म्हजो साकोर न्हय. मोगाळा जेजू प्रत्येक तरान आज तुका आमी अर्घ दिता. वो अपुर्वाची बासोणी तुवें आमकां दिलाय. तुज्या मोगाच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आमकां सोण घाल सोसूनाय. जेजू हे लायनी कितली भाव भयणी आसा ताका आशिर्वादीत कर. तांचे समस्यो, तांची गरजो, तांची इराराय, तांची बेजाराय, तांची अस्कतकाय, तांचें उणेंपण संपूर्ण तांची तन पयस कर. तुज्या भोव भाग्यवंत आनी अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर. आशिर्वादा तांच्या जिवितान वळोवन दी. बेसमां तांच्या जिवितान वळोवन दी. कोणाक आज ऑपरेशनची डेट दिला, ICUंत आसात, वेंटिलेटर आसा, कोणाची डिलिव्हरी डेट दिला. आज कोणाक कामाक आपयला, कश्टान आसात, लॉनार आसात, रिणार आसात. ह्या जण एकल्या हांव तुज्या मुखार उबारता. मोगाळ इश्टा जेजू हर एकल्याच्या समस्येक पर्याय तूंच आमचो इश्ट जावन आसाय. दया दाखय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन.
जेसू वंदीत हांव तुका सडवणदारा जेसू वंदीत हांव तुका मोगाळ इश्ट जेसू मोगाळ इश्ट जेसू वंदीत हांव तुका सडवणदारा जेसू वंदीत हांव तुका. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर मोगाळ इश्ट जेजू सांगता आज तुमी रावा. तस खालतो आनी बळो जावन आसा ताची बरी फ्रेंडशीप करया, ताका चिपकोन रावा. तो केदीस तुमकां सोन घालचोय ना, सांडचोय ना. आज बरो आशिर्वादाचो बागी दीस तुमकां फावो जावं दी. तशेंच म्हज्या मोगाचेर 4 टेस्टिमनीज आयकया. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा बॉम्बे आसल्यांक विनालया थंय सकाळी 10 तावन दनपार 3 वरां पर्यंत आमचे फास्टींग प्रेयर आसा. देखून येवंक जाय आसले 9702957091 तुमची नांवां दाखल करा. रजिस्ट्रेशन फी आसची ना. आमकां कळोवंक जाय तुमी कितले लोक येता म्हणून. फास्टींग प्रेयर म्हणल्यार मीस आराधन विशेष मागणे पेकोणीचे मागणे त्या स्वतर आसा. ब्रेस्तारा आमची जमत बँड्रा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च मोटवी रिटीड 6:30 वरां 9 वरां पर्यंत. म्हज्या मोगाचेर ह्या म्हयन्यान जे कितें देवान केला उपकार थँक्स गिवींग थर्सडे अर्घा दिल्ल्या वेळार वर्ती बेसांवां अनेका म्हयन्यांत मागून घेवये. तुमी तुमच्या कुटुंबादारा जण एकली ब्रेस्तारा येया. आमेन. हांव सेलीन बोंटोळतावन उलयतां. आमचो जागो सेल जावंक मस्त प्रॉब्लेम आसले. जागो सेल जालो पूण काणगेल्लो मनीस मरण पावलो. आमचे पयशे ताणें दिवंक बाकी आसले. आमी घर बांदून रिणार आसल्यो. म्हज्या दुवेचे काजारी त्याच वेळार आसले. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक आमचे खातीर मागूंक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव रिपीट करत आसली. जागो काणगेल्ल्या मनशाच्या घरच्यांनी आमकां पयशे दिले आनी दुवेचें काजारी बऱ्या तरान जालें. वो उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबायतावन उलोवन आसा. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दिता ताणें म्हजेर दराळ आशिर्वाद उतरल्या खातीर. आनी हांव पश्चाताप पावतां ही टेस्टिमनी हांवें लेट दिल्ल्या खातीर. हांव हांगासर 3 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. एक म्हज्या ऑफिसांत हांव काम करच्या जाग्यांत म्हजो सिनियर तो गांवाक वेकेशनाक वताना ताणें म्हाका चड हँड ओवर खंयचें दिवं नासलें. आनी हांव मस्त कंतिनाली की हांव कशें सगळें हँड ओवर करता 2 म्हयने म्हूण. पूण त्या टायमार हांव ब्रदर प्रकाशान पयलें दिल्लें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड आहलें. हांव तें घडे रिपीट करन आहली आनी हे 2 म्हयने म्हाका आराम खंयचेंय टेंशन नासतना बरें करन म्हाका मस्त शिकोवंक मेळ्ळें ह्या टायमार. आनी बरें सुडाल रितीन सकट जालें. तशेंच आनी एक हांव टेस्टिमनी म्हज्या फ्रेंडाचें दिवंक आशेतां. तो कॅनडा प्रोसेसाक ताणें सुमार 1 वर्स राखून आहलो आनी तो वेळ ताणें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशनी घाल्लें आनी देवाक अर्गां तो आतां कॅनडा पावला. लास्ट विकाक तो कॅनडा वचून पावलो आनी बऱ्यान थंय ताजे स्टडीजाक गेला तो आनी थंय स्टडीज करन ताचे उपरांत काम सोदूनय आसा. आनी एक टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या आनी एक फ्रेंड आशी ताकाय कॅनडा वचूंक ताचे पयशे नासले. ताका पयशाचें शॉर्टेज जाल्ल्यान ताणें ताज्या आंटी लागीं पयशे विचारले. तिणें ताका पयशे दिता म्हूण सांगिल्लें तरी पयशे दिवंक नासले. पूण तेन्ना आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्ल्या टायमार ताणें एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी रिपीट करन आहल्या आनी ताज्या आंटीन फोन करून सांगलें की सगळे पयशे न्ही तरी अर्दे पयशे दिता म्हूण. आनी अशें तिणें पयशे दिले. ह्या सर्व उपकारा खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया. I am Reena Fernandez from Dharwad. Would like to give my testimony about my husband. He was addicted to drinks and we had no peace in the family.
I have a friend named as Lucy at my workplace, and she shared me the link, and then I sent my petition to the Divine Mercy group, and they give me word of God. Psalm chapter 94 verse 14 and Exodus chapter 14 verse 14. I, along with my son and my father-in-law, repeated this verse, and after a month he was diagnosed with jaundice and his liver was enlarged. Doctors said that my husband is out of danger, but a drop of alcohol would be poison for him. This way, God showed my husband the way to avoid alcohol. Thank you, Prakash brother and team, for praying for each and every one of us. Thank you, Jesus, our Master and Redeemer. Praise the Lord. Thank you, Jesus. नोवेल अण्णावरचे हांव म्हज्या बाळाचे टेस्टिमोनी दिवंक आशेता. म्हजें बाळा दूध पिवना म्हणून तेजी युरीन पास जावंक नासले, किडनी डायलिसीस करूंक जाय म्हणून डॉक्टरान सांगलें आनी तेणी आमकां मशीना म्हणून फुडें बरोवन दिलें. आमी फुडें गेल्या. खंयच्या हॉस्पिटलांत बी बाळाक एडमीट करूंक दिवंक तयार नासले. लास्ट एक हॉस्पिटलांत आसलें हांव सॅम 121 वर्स म्हाका डिलिव्हरी टायमाक दिल्लें. हांव रिपीट करत आसलें. बाळाक एडमीट करून घेतलें. तेणी आमकां गॅरंटी दिवंक नासली आनी बाळाचें क्रिएटीन वेरिएशन जाल्लें आनी म्हटलें डॉक्टरान बाळाचें क्रिटिकल कंडिशन आहा म्हणटना आमी ब्रदर प्रकाशाक वर्स पेटिशन घातलें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जेरेमिया 30 वर्स 17, सॅम 121, सॅम 41 वर्स 3, जेरेमिया 33 वर्स 6 आमी रिपीट करूंक घेत आसले आनी आमकां फिडिंगाक आपयलें. फिडिंगाक गेल्यार बाळाची ब्रिदींग प्रॉब्लेम आहा म्हणून तो फिडींग घेवंक ना म्हणून सांगलें आनी आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें. तेणी आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी रिपीट करता आसतना बाळ आतां बरो आहा आनी इतल्या मिरेकल केल्ल्या धन्य देवाक अर्घा दिता आनी म्हज्या बाळा खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश तेचे टिमाक देव बरें करूं म्हणून मागता. थँक यू जिजस, प्रेज जीसस, हालेलुया, हालेलुया.